हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवजी आमच्या गोंया खातीर चिंबलान प्रोटेस्ट चालू आसा. आनी प्रोटेस्ट कित्याक तर तेंचो गांव वाचोवपाक, पर्यावरण वाचोवपाक, तेंचें तळें वाचोवपाक. प्रोजेक्ट येता प्रशासन स्तंभ आनी युनिटी मॉल म्हणून. गांवचे लोक निशेध करता. काल आमी पळयलें तेंच्यांनी पंचांक कशे धारेर धरले ते. हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन मागतां तेंकां आमी सपोर्ट करया, तेंच्या वांगडा उबे रावया. आयज तेंचेर हें संकट येयलां, फाल्यां हें संकट तुमच्याय गांवाचेर येवपाक शकता कितें ऑलरेडी येयल्लेलें आसा. आयज हे जे रुलिंगांतले आमदार आसात न्हू तेंकां खूश करपाक त्या गांवांनी प्रोजेक्ट्स दिल्लेले आसा आनी ह्या प्रोजेक्टा मार्फत हेंची पोटां भरपाची आसा. हेंची पोटां भरतात म्हणून हे हजार हजार कोटींचे प्रोजेक्ट सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे करून हे प्रोजेक्ट आमच्या गळ्यान घालता. आनी ते प्रोजेक्ट गळ्यान घालतना पर्यावरणाचो विचार करिना, शेतांचो विचार करिना, दोंगरांचो विचार करिना, आमच्या काजींचो विचार करिना, जनवरांचो विचार करिना, तळ्यांचो विचार करिना, वॉटर बॉडीजांचो विचार करिना, कसलोच विचार करिना. फाटीं ती बोंडवल लेक आहा तिचेर संकट येयल्लेलें. आतां हे चिंबलांतले तळ्या लेक आहा न्हू कितें हेचेर आयज हें संकट येयल्लेलें आसा आनी तेच्या खातीर आमचे गोंयकार भाव भयणां आहा ही सगळीं भायर सरलेलीं आसा आनी ती झुंज दिता ह्या सरकाराच्या अगेन्स्ट. सीएम कसोच आयकना. सीएमाक कितें फायदो आसा तो आमकां खबर ना. टुरिजम मिनिस्टराक कितें फायदो आसा तो आमकां खबर ना. आयज जे प्रोजेक्ट येयल्लेले आसा गोंयांत न्हू हे गोंयकारांच्या हितान ना. मोपा एअरपोर्ट जो येयलो तो आमी पळयलें हेंच्यांनी लोकांक कशें पिश्यान काडले ते. आयुर्वेदीक ते हॉस्पिटल येयलां दारगळी तेंय पळयलें आमी थंय कितले गोंयकार कामाक लागले आनी कसले कामाक लागल्यात ते कितें. आयज हे आमकां कामां दिता म्हणून पिश्यान काडटा आनी मागीर धंदो कामां सगळीं भायल्यांक दिता. आयज परिस्थिती वायट आसा. इरिगेशन कमांडांतली जागा दारगळची हेंच्यांनी कसिनोवाल्यांक खातीर कन्वर्ट केल्लेली आसा. हे कसिनो जे मांडवीन आहा न्हू 6 म्हयन्याचें एक्सटेंशन 2.5 वर्साचें दिल्लेलें आसा. रेस मागुसो दोंगर बोडको केल्लो आसा. चोपड्याचे दोंगर बोडके केल्लेले आसा. काजी काबार केले. आमच्या पुर्वजांनी जे आंबे लायल्ले, पणस लायल्लेले, काजी लायल्लेले, माड लायल्लेले ते हे सत्यानाश करूंक उठलेले आसा. म्हणून आयज आमी सगळ्या गोंयकारांनी हें पर्यावरण वाचोवपाक एक जावपाची गरज आसा. पार्टी म्हणून बळी पडो नाका. हे पार्टीचें राजकारण आमचे गोंय काबार करतले. हे गोंयच्या हिताक ना. हे फुडल्या पिळगेक काबार करूंक उठलेले आसा. सो आमकां सगळ्या गोंयकारांक गोंयचें पर्यावरण आमची शेतां रानां दोंगर न्हंय बांय राखपाक एक जावचें पडटलें. आयज आमकां चिमलकारांक सगळ्यांनी एक जावन सपोर्ट करचो पडटलो. आमी आयज तांकां साथ दिवया. सगळे जे आमचे गोंयचे कॉन्स्टिट्युन्सी आहा तेंचे कडेन हांव अपील करतां मागतां तुमच्या पांयां पडटां आमी एक जावया आनी तांकां सपोर्ट करया. आमी जर तेंचे बरोबर रावले जाल्यारूच सरकार नमते घेतले नाजाल्यार सरकार पांय फाटीं घेवचें ना. हे जबरदस्तीन हे प्रोजेक्ट हाडटले. आमी पळयलां हेंच्यांनी हरमला हे कितें करूंक उठलेले ते. लाख लाख स्क्वेअर मिटर जागो हे कन्वर्ट करपाक उठले आनी ते जागे कसले तर थंयसर जंगल आसा, रानां आसा, बारीक बारीक प्रायवेट फॉरेस्टां सुद्दां हेंच्यांनी सोडूंक ना. सो आयज हे गोंयच्या लोकांक भिकेक लावंक उठलेले अक्षरशा. सगळ्या स्तराचेर हे सरकार फेल जाल्लेलें आसा. एक सुद्दां अशी मिनिस्ट्री ना जी बरें काम करता. सगळे मिनिस्ट्री पाडे काम करतात सारके. आमी पयर 25 लोक कशे जळोन मेले ते पळयले. शिरगांवचे जात्रेक कशे लोक मेले ते पळयले. वयता थंय आयज आक्षिणेतान सुद्दां हेंच्या हलगर्जीपणा खातीर कितले लोक मरता ते आमी पळयता. सो आयज गोंयान जे चल्लां न्हू तो करप्शनाचो तांडव चालू आसा सारको. सो आमकां जर आमचे गांव वाचयतले जाल्यार एक जावचें पडटलें. आमी जर एक जाले जाल्यारूच आमी क्रांती घडोवपाक शकता. पोर्तुगीजां पासून मुक्त केल्लेलें गोंय ह्या राजकारण्यांक काबार करपाक न्हू आमच्या लोकां खातीर आमकां बरें गोंय मेळोंक जाय म्हणून आमकां सुशेगाद रावंक जाय म्हणून आमी गोंय मुक्त करून घेतलेलें. आयज राजकारण्यांची वक्रदृश्टी आयज आमच्या दोंगरांचेर पडल्या, शेतांचेर पडल्या, रानांचेर पडल्या, जनवरांचेर पडल्या आनी आयज हे बिल्डर लॉबी, कसिनो लॉबी, कोल लॉबी, हॉटेल लॉबी खातीर वावर करपाक लागले. म्हणून आयज गोंयांत सगळी कडेन पाड पडले. जो तो मिनिस्टर आपल्या फायद्याचें चिंतता, आपलें पोट भरपाचें चिंतता आनी गोंयकारांचेर पाड घालता, गोंयकारांच्या पोटार पांय थेयता. वयता एवरी डे प्रोटेस्ट. एक सुद्दां असो दीस ना ज्या दिसा प्रोटेस्ट ना. आयज काळाची गरज आसा. सगळ्या गोंयकारांनी एक जावन चिमलकारां बरोबर उबे रावपाचें आनी तेंचो जो प्रोटेस्ट आहा त्या प्रोटेस्टाक उबे रावन आमी जो प्रोजेक्ट येता तेचो निशेध करपाची. आमी जर सपोज तेंच्या बरोबर रावले तेंकां साथ दिलो कितें जाल्यार तेंचो प्रोटेस्ट सक्सेसफूल जातलो. जागो जा गोंयकारा, एक जा गोंयकारा, गोंय वाचोवपाक हे माणकुलें गोंय वाचोवपाक, आमचें पर्यावरण वाचोवपाक चिमलकारांक सपोर्ट करया. सगळे गोंयच्या कॉन्स्टिट्युन्सीतल्या लोकांक उलो मारता चिमलकारांक सपोर्ट करया. काणकोणसून पेडणे मेरेन उलो मारता चिमलकारांक सपोर्ट करया. आमचे गोंयची भाव भयणां ती तेंच्या गांवाचेर आयज संकट येयलां. त्या संकटान तेंच्या बरोबर उबे रावया. देव बरें करूं.